आयज I W R dean हिंगा डिस्ट्रिक्ट काम केलेलें आहा. तेमीन फुडें फुडले तेवदान आमच्या बायना सायडीनूय काम केलेलें, डिस्ट्रिक्ट काम केलेलें आसा. तेवदान एक पाटी फ्लडींग जालें ना. बायना सायडीन आमकां सदां बारीक पावस पडलो फ्लडींग जातालें. बायना हांव बायना रावता थिंगा, पूण हे टायम जालें ना. आमचे म्युनिसिपालिटीन प्री मॉन्सून वर्क बरे भाशेन केलेलो आहा. आमकां आमचो आमदार दाजी सालकारा सपोर्ट मेळलेलो आसा आनी आमी म्युनिसिपालिटी आमी आमच्या आमदारा बराबर रावन काम करतले. आनी आमचे वास्कोन आमचे ए टायम वास्को आमचे जायते वर्सां हांव चोयता, एक पाटी पावसाक बारीक पावस पडलो वास्कोन 2-3 वर्सां चोयतालो हांव. आमच्या हिंगा IOC junction थिंगा सदां फ्लडींग जातालें. हे टायम जालें ना कित्याक आमी बरें प्री मॉन्सून वर्क बेगीन स्टार्ट केलो आमच्या दाजीच्या आमच्या आमदार दाजी सालकाराच्या आदारान. आनी एक पाटी वास्कोन आमचें फ्लडींग जालें ना. हांव मागता सगळे वास्कोकारांक की तेमीन उदक सांठोवन दवरचें न्ही, कित्याक आतां आतां डेंग्यू जावपाचो हें आहा, चान्सीस आसा. कित्याक पावस पडटा मागीर वत येता, तेजेर डेंग्यू जावंक शकता. देखून लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें वास्कोकारांक. तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटी 25 वार्डान कावन्सिलरांनी तांकां वचून मातशें कळोवचें की उदक सांठोवन दवरचें न्ही आनी हो डेंग्यू आमी हे पाटी कंट्रोल दवरतले. आमचो आमदार आहा आमचे बारा, आमी सगळे हेल्थाक मेळून आमी कॉपरेट हें करून ते मिटींग घेवन आमी ते कंट्रोल दवरतले. चालू आसा आनी पयलीं तेवटेंतल्यान डिसिल्टींग केल्लें. सगळ्यान पयलीं हांव WRDच्या सगळ्या ऑफिशियल्सांचें मनानसून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आतां गेले आमी एक 1.5 म्हयनो पावस पयलो, अजून पर्यंत फ्लडींग वास्को जावना. त्या खातीर हांव तांकां सगळ्यांक WRDच्या ऑफिशियल्सांक शाबासकी दिता, कित्याक एक बरें काम तांणी आज केलां मनानसून, म्हणजे सामकें दीस रात काम करून ताणें आज खंय तरी आमच्या वास्कोन फ्लडींग जायना अशी अवस्था केल्या, म्हणजे परिस्थिती आयल्या. आनी आज जे थोडें काम उरिल्लें आसा पेंडींग, म्हणजे मेजर नल्ला जो डिसिल्टींग आसा, म्हणजे तेवटेंतलो सगळो पार्ट केलो आमी, पूण ताजे फुडलो पार्ट जो आशिल्लो तो आज काम स्टार्ट करता. आनी म्हाका दिसता, म्हाका खूब होप आसा की ह्या टायमाक फ्लडींग जशें जावना तशीच परिस्थिती उरतली. एक एकदां कितें जाता की भरपूर पावस पडलो जाल्यारूच खंय तरी इल्लें उदक उरता. लास्ट टायम कितें जाल्लें की थोडो पसून पावस पडलो जाल्यार उदक उरतालें, बुडटी येताली. पूण ह्या टायमाक तशें ना. आमी सगळ्या कडेन पर्सनली हांवें वचून इन्क्वायरी केल्या सगळ्या दुकानवाल्या कडेन, म्हणजे पुलीस क्वॉर्टर्सा कडेन, स्टेशना कडेन बी थंय सगळ्या कडेन उदक भरतालें. पूण तेय बी हॅपी आसा की ह्या फावटी खंयच हें जावना. हाजें श्रेय वता आमचे म्युनिसिपालिटीक पयलें म्हणल्यार की ताणेंय बी जो तांचो एक प्री मॉन्सून वर्काचो एक प्रोसेस आशिल्लो तोय बेगीन स्टार्ट करून ताजोय आमकां फायदो जालो. आनी WRDन ताज्या मागीर आनी बरें काम करून म्हणजे नल्ला बिल्ला क्लियर करून सगळें उदकाक वाट बरी केली. त्या खातीर हांव ह्या दोगूय जाण म्युनिसिपालिटीक आनी WRDक हांकां दोगूय जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांचें बरें काम वास्को खातीर जावचें अशें मागता. मातशें लेट स्टार्ट जालें पूण म्हाका दिसता खंय तरी टायमारूय जालें म्हटल्यार जाता. आजून तरी वास्कोन फ्लडींग जावंक ना आनी हेजे पयलीं म्युनिसिपालिटीनी आपले नाल्लाज आहा ते बरे टायमार क्लीन केलेले आसा. आनी खंय तरी हो एक प्रोसिजर आसलेलो वास्कोचो, तो आमच्या आमदारान फॉलोअप करून केल्लेलें आहा. एक बरी गजाल आहा की हांगासर जो पर्यंत क्लीन करिना म्हाका दिसता खंयच्याच वॉर्ड नंबर 18 जावं 12 जावं 13 सगळें उदीक ह्या वाठाराच्यान पासार जाता. आनी हांगासर खंय तरी तुमी पळयतात हांगासर खंय तरी उदीक स्लो जाता, फ्लो उदकाचो स्लो जाता आनी हो प्रोसेस करपाची गरज आसलेली. म्हाका दिसता खंय तरी हें काडल्यार आनी उदीक फास्ट वयतलें आनी वॉर्ड नंबर 14 जावं 13 जावं 12 जावं हेंकां उदक वचपाक बरी वाट मेळटली. हांव अशी आशा धरता की आमचो न्यू चेअरपर्सन जाला तो फुडें बरी काम करतलो. उदक फ्लोटींग आनी आतां खूब फ्लोट जावन उदक उरप म्हटल्यार खंय तरी डेंगू, आमकां 2-3 वर्सां डेंगूचो प्रोसेस आवाज येवंक ना कोवीड आसल्या कारणान खंय तरी. आनी तेज्या 3 वर्सां पयलीं खंय तरी आमी डेंगू खातीर खूब त्रास घेतलेलो आहा, खूब जाण आमचे मरणूय पावलेले आहा वास्कोचे भाव. अशी जावंक जायना, तेका लागून हांव हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी डेंगूचे प्रिकॉशन घेवची गरज आसा. डेंगू हो डेंजरस, एकदां प्लेटलेट्स डावन जाल्यार खंय तरी वयर येवपाक डिफिकल्ट जाता. आनी म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंट आमचो आमदार ज्या भशेन कामां करता आनी सगळे कावन्सिलरूय 25 कावन्सिलरांक हांव एप्रिशिएट करता की खंय तरी तेंच्यांनी बरें काम चाललो आहा म्युनिसिपालिटीचें आनी बरें काम चलतलें अशी आशा धरता. तो रस्तो मदीं फुटलो तेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टराक इमिडिएटली आपयल्लो, म्हणजे पयलीं स्टार्टिंगेकूच. तेन्ना ताणें सांगिल्लें की रातचे एक जो लोड आशिल्लो तांचो तो मातसो चड गरम आशिल्लो काय हें आशिल्लो आनी ताज्या खातीर तो मातसो हें जालो म्हणून, पूण आमी रोखडेच ते रिपेर करता म्हणून. पूण मागीर काळांतरान तो फुटत गेलो सगळ्या कडेन, म्हणजे इल्ले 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 जावन फुटत गेलो आनी ताका आमी इमिडिएटली आपयलो. आनी ताका विचारलें केन्ना करता हो हें, सो तो म्हणपालो की आपल्याक एक ड्राय स्पेल जाय, म्हणजे वत जाय, एक 2-3 दीस सपोज सलग वत पडलें जाल्यार इमिडिएटली हो रस्तो रिपेर करपाक आमी हातान घेतले. हांव सगळ्या वास्कोकारांची क्षमा मागता कित्याक हो रस्त्या असो जालो म्हणून, पुणून आमी वास्कोकारांक एक आश्वासन दिता की जो पर्यंत हो रस्तो सारको जावपाना त्या कॉन्ट्रॅक्टराचे एकूय पयसो बिलाचो ताका मेळपाना, हें आमी क्लियर करता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.